स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाईम मुखान मोगाच्या भावा आणि बहिणीनो, जानेवारीची 7 तारीख बुधवार 2020 आणि दिसपट्ट्या मिसाचे वाचपा आणि कीर्तन. आज आम्ही पेन्या पोर्टसो सा रेमंड डॉमिनिकन याजकांचे स्मरण करता. पहिले वसाप जो आमच्या पहिल्या पुस्तकांतले अध्याय 4 ओळी 11-18. मोगाचे न्हू, देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयलो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगय आमचे थंय संपूर्ण जाता. ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला, हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवात मेळ्ळ्या. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सडवंदार कसो धाडलो ताका आमीच देखला. आमी परगट करता हेच विशयान, जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जियेता, तोय देवा थंय जियेता. अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. देव म्हणल्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. जडतेच्या दिसा फुडें सरूंक आमचे थंय धैर्य आसा जाल्यार देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाला म्हणीत. ह्या संवसारान क्रिस्त सारकी आमी जियेता म्हणलेंच कारण. मोग आसलेल्या कडेन भिरांतना संपूर्ण मोग भेंदावडयता. बेशिक्षेक समान जाल्ले निमती जो कोण भियान जियेता ताचे थंय मोग संपूर्णतेक पावोंक ना. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडटात सर्व राष्ट्रां. देवा, नितीवंत फैसलाचे देणे तुज्या राजाक पाठय. राईक वर जावन आसलेल्या ताका न्याय नीत करचो अधिकार दी. अशें तो तुज्या परचेक नितीन सांबाळो. दबल्या धाकट्यांक न्याय निती काल चलोवन व्हरो. श्लोक. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडटात सर्व राष्ट्रां. तार्सीस गांवाचे आनी दर्या कारावळीचे राजा सून काडून येतेले. शेबा आनी सेबा गांवाचे राई काणिको घेवन येतेले. वय सर्व राजा ताच्या मुखार सरपडटले. सर्व जनांगा ताची सेवा करतली. श्लोक. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडटात सर्व राष्ट्रां. उलो मारतल्या दुबळ्या धाकट्यांक आनी गत आदार नासलेल्या गरिबांक तो पावतलो. अस्खत्यांचेर आनी गरजेवंतांचेर दया दवरून तांचो जीव तो राखतलो. श्लोक. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडटात सर्व राष्ट्रां. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. अनभवट्यांक बरी खबर परगट केल्या क्रिस्ता तुका जावं महिमा. अख्ख्या संवसारान वळखून घेतलेल्या क्रिस्ता तुका जावं महिमा. हालेलुया. सामार्थ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 6 ओळ 40 आनी 5 5,000 लोकांक जेजून दोशी करताच तांकां घरा धाडली. उपरांत शिसांक बेगीन माचव्यार सोडून आपूण पावच्या फुडें बेतसैदाक पावोवंक जेजून ताकीद दिली. आपूण लोकांक घरा धाडटना शिसांक बेगीन माचव्यार सोडून आपूण पावच्या फुडें बेतसैदाक पावोवंक जेजून ताकीद दिली. लोकांक धाडण जाताच तो मागणें करूंक म्हणून दोंगरार गेलो. धरणीर काळोख पडूंक जाताना माचव्या मदीं दर्यान पावलो. तो एकलो मात तडीर आसलो. वारें विरोध वळतालें जाल्ल्यान आपणाचें शीस ओलें काडून माचयो वचूंक कश्टातलें तें ताणें पळयलें. देखून दर्याचेर चलोन तो तांचेसर आयलो. तवळफांत्याची 3 वरां जातीं. तांकां तो उतरून विचार आसलो. तो उदकाचेर चलतलो तें पळोवन तो काय मेल्लें म्हणून चिंतून तांणी बोब मारली. कित्याक सगळ्यांनी ताका पळयलो आनी ते घाबरले. पूण तो तक्षण तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भियेनाकात. आनी तो तांच्या माचव्यार सोडटाच वारें रावलें. हें पळोवन ते आनीक चड विजमीत जाले. कित्याक उंड्याच्या आचार्या विशयान आनीक तांकां समजोंक नातलें. तांचें काळीज तितलें दाड्डें जाल्लें. देवाचें उतार हें. वखणी तुका क्रिस्ता.